पयलीं म्हटल्यार म्हाजो बॅकबोन कोण जो म्हाका सपोर्ट केला ताका तेणें म्हाका 4 व्हील ड्रायव्ह कार दिल्ली ते व्हडल्या कॉम्पिटिशनाक लागून. सो ती INRC WRCची गाडी ती एक्चुली स्पेशली आमची दुबयच्यान डायरेक्ट इंडोनेशिया इम्पोर्ट केल्ली. सो ताका लागून म्हणजे खूब एडवांटेज मेळ्ळी म्हाका म्हणजे ह्या रॅलीक लागून. आनी बरे भशेन म्हणजे स्टेजीस हरशी भरपूर डिफिकल्ट आशिल्ल्यो पूण म्हाका पयलीं फिनीश करपाचें आशिल्लें फर्स्ट डे. इतली डिफिकल्टी तुवें हाजे पयलीं केन्ना पळयल्ली म्हणजे इतलो पावस आनी तो स्लज आनी इतली ना केन्नाच ना म्हणजे आशिल्ली पूण इतल्यो ना. इतल्यो म्हणजे स्टेजीस सामक्यो नॅरो आशिल्ल्यो त्यो म्हणजे कंप्लीट करपाक म्हणजे फक्त स्लीप जाताली गाडी खंयच्या कॉर्नराक त्यो आमकां सांबाळून हें करचें पडटा. सो आनी सपोर्टूय बरो आशिल्लो आनी आमचे इंडियेच्यान म्हणजे ऑलमोस्ट 150 लोक येयल्ले सपोर्ट करपाक. सर्वीस टीम कशी कितें आशिल्लें ट्युनिंग आनी सगळी युरोपच्यान येयल्ली आउटसायड म्हणजे इतलो बरें आशिल्लें सर्वीस की सगळे नव्या भशेन शिकोवंक मेळ्ळें म्हाका. इवन आमचे लेफ्ट हँड ड्रायव्ह कार फर्स्ट टायम चलयले हांवें तरी. आनी सगळे म्हणजे सर्वीस टीम म्हटल्यार इमिजिएटली कितें आसूं ते कंप्युटराचेर रोखडेच सॉल्व करताले. गव्हर्मेंटान सपोर्ट दिला म्हाका. सो स्पेशली म्हणजे हांव सगळ्या मेळोनूच केल्लो. सो आतां फुडें सपोर्ट जपानाक पळय कशें कितें तें. जपानाची म्हटल्यार आतांच्यान स्टार्ट करता म्हणजे गाडी पयलीं थंय पावोंक जाय आनी ते मागीर तेंचे सगळी म्हणजे पयलीं मेन म्हटल्यार प्रॅक्टीस जाय कित्याक प्रॅक्टीस नाशिल्ली म्हाका पयलीं. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव फर्स्ट टायम डायरेक्ट ट्रेनींग नासतना हांव लेफ्ट हँड ड्रायव्ह गाडी चलयली. सो ताका मातशें म्हणजे एक दीस वतले शिकपाक. तो एक्चुली नंबर 1 इंडियेचो ड्रायव्हर आसा. इवन तेणें भायले खूब रॅली केल्या. सो तो एक्सपिरियन्स मनीस म्हणटकूच तेणें म्हाका खूब सपोर्ट दिला. सो खूब बरें दिसता म्हाका. हांवें पयलींच सांगिल्लें हांव रेस ही जिखतलो म्हणून. पयलीं कॉन्फिडन्स आशिल्लोच म्हाका कित्याक ती गाडी तशी आशिल्ली पूण कॉम्पिटिशनूय तशें बरें आशिल्लें खूब जाण. सो वामसीक लागून हांव हांगा पावलां. हे जातकूर म्हणजे फायनल रावंड थंय पळोवपाचें कशें कितें. ती तर जिखली जाली जाल्यार हांव एशियाचो चॅम्पियन जातलो. सो तुवें ओवरऑल आतां इंडियाच्या रॅली म्हळ्यार आपलें नांव कितें तें दाखयलें प्रायवेटियर एक ल्हानशा स्टेटींतल्यान येवन तुवें आतां टॉपा मदीं जागो मेळयला. हाजे फाटली कितें तुजी ओवरऑल भावना? म्हाजी भावना म्हटल्यार म्हाजी एक ड्रीम आशिल्लें की हांव WRCक चलोवचें म्हणून. सो तरी WRCक चलोवंक नासा ते WRCची कार तरी मेळ्ळी म्हाका चलोवपाक. फुडें एशिया चॅम्पियन जाल्यार तुका WRCन एंट्री मेळटली. शुअर डेफिनेटली. सगळे गोंयकार हाचे खातीर तुज्या सक्सेसा खातीर शुअरली प्ले करता. थँक्यू.